मॅडम तुम्ही आज नॉमिनेशन बोला वॉर्ड नंबर 6तल्यान म्हजें नॉमिनेशन फॉर्म भरलेले आसा आनी आमी पणजीकर पॅनलांतल्यान हे फॉर्म हांवें भरलेले आसा. ह्याच वॉर्डांतल्यान हांव पयलीं 2 टायम कॉर्पोरेटर आशिल्लें आनी सेम वॉर्डांतल्यान हांवें परत भरला. लोकांचो म्हाका एक मातसो हें आशिल्लो की परत भर आतां नॉमिनेशन आनी परत कॉन्टेस्ट करून लोकांचो एक म्हाका आग्रह आशिल्लो त्या हांवें भरला. बरोबर आसा, सगळीं एकठांय आसात आनी आमकां आमचे एक्स मेयर सुरेंद्र फुर्तादो सगळीं आमी एकठांय येवन जी पळय आतां पॅनल घातला तो बरो रिस्पॉन्स मेळटा आनी सगळ्यांचें आमकां एक हें म्हणजे तुमी सगळीं एकठांय येवन जें पॅनल केलां तें बरें केलां अशें आमकां वोटर्सां कडल्यान असो फिडबॅक मेळटा आनी अशीच आमी सगळीं एकठांय येवन जर तर आतां फुडें काम करत जाल्यार आमकां दोनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन बरो फायदोय जातलो आनी आमकां कामूय करपाक आतां बरें जातलें. उत्पलन जो कॉल दिला पळय तो कितलो पणजेकर आमी पणजेकार म्हणजे तांणी आतां सगळ्यांकूच अशी एकठांय येवपाचो जो कॉल दिला आनी तांचे उल्याक मान दिवन म्हणटात तशें सगळे आमच्या 3री वॉर्डान कॅन्डिडेट आमी आज फाल्यां मेळून आमी फायल करतले. हो इम्पॉर्टंट कित्याक आसा तर आमकां पणजी जर तर आमची पयली बॅक टू इट्स ओरिजिनल जे पळय ग्लोरी बी आशिल्ली म्हणटात न्ही तशी व्हरतली जाल्यार आमी सगळीं एकठांय येवन काम करप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. आतां आमी पळयता पणजेची कशी दुर्दशा जाल्या, पार्किंगाचो इशू आसा वा वता ते स्पाचे आमकां लोकांक अजिबात आवडूना. म्हणजे पणजेन हें सगळें कल्चर पयलीं नाशिल्लें. हें कल्चर पणजेन वता त्या बिल्डिंगांनी मसाज स्पा बी ते पणजेकारांक आवडूना आनी आमचें पॅनल म्हाका दिसता हे सगळ्या हाजेर अगेन्स्ट अशें काम करतलें. आनी आमी जेन्ना CCPन एज कॉर्पोरेटर म्हणून निवडून वता आमी वोकल आसपाक जाय. जे पणजेचे इशू आसा जे आमच्या वॉर्डाचे इशू आसा ताज्या खातीर आमी वोकल आसपाक जाय आनी आमी एज कॉर्पोरेटर म्हणून जे पळय आमच्या मुखार जे पळय रेजोल्युशन्स येता थंय आमकां जे पटना ते आमी ओपोज करपाक जाय. तातूंत आमच्या मदीं एक 24 वर्सांचो भुरगो रापणकार कम्युनिटीचो आसा. ताचो बिझनस म्हणजे रापणकार आसा तशें तोय भुरगो आसा आमच्या मदीं. सो हय जो आमच्या आतां मेयर आसा ताज्या अगेन्स्ट जो भुरगो आसा तो रापणकार आनी 24 वर्सांचो यंग भुरगो आसा. उमेदीन फुडें सरला. आपली जे दायज आसा रापणकारांचे जे तुमी जाणा सद्या कितें चल्लां ते सगळें वांटोवपा खातीर तो भुरगो फुडें सरला. पणजेकाराचे पॅनलाचे जे पळय कॅन्डिडेट आसा दे वील वॉयस आवट म्हणजे आपले जे हें आसा ते सगळें हें करतले आनी आमचे मेजॉरिटीन पॅनल जिखतले हो विश्वास आसा. लोकांचो बरो पाठिंबा मेळटा. उत्पल पर्रीकर तांकांय लोकांचो बरो पाठिंबा मेळटा. उत्पल पर्रीकर, दत्तप्रसाद, सुरेंद्र आनी बाकीच्यो आमच्यो ज्यो सपोर्टींग पार्टीज आसा सगळ्यां खातीर एक बरो पाठिंबा मेळटा. आनी The voice for Coin.